सो गायज नेसले हांव फटाफट पळया आमाडो कसो जालो खबर ना। गायज मिस्टरान कॉल केलो म्हाका, तो पावना खंय, तो आसा हॉस्पिटलान। हांच्यान काय बरें डेकोरेशन केलें तें घे आतां एक सुपारी दिता आनी तो। हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल। सो काल पयला आसतलो तुमी लास्ट व्लॉगान सगळे सामान ते सायडी पायल्ले आहे आणि आयज आसा माझा हळदी कुंकू एंड आयज आसा 14th जानेवारी। सो आता वयता त्या घरा कडेन सकाळी सकाळी नावले बीन आणि बॅग आनी एक जाला आता तयार आणि अयांच्या काय स्कुलान धाडून अयांश खोकता आणि जोर येता मदी मदी। सो आमी दोगांय वयता आता ते सायडीन। आता वायन बीन काडपाचे आसा देवाक, ते सगळे आसा। मागीर परत येतले हांव सगळे करतले, मागीर पॅकिंग करपाचें आसा, म्हाका खूब काम आसा आयज। सो व्लॉग सगळो फूल पळयात आणि एन्जॉय करात। सो हे पळया आयज आनी एक बॅग तयार जाले, मागीर दाखयता कितें कितें हाडला तें हांवें। सो गायज हांव सगळ्यांक सांगता हळदी कुंकमा येया म्हणून आनी ती म्हाका सांगता येया म्हणून। सो खूब जाणांची आयज आसा दिसता हळदी कुंकू। सो पळोवया कशें जाता तें। मागीर वयतना कितें करपाचें सगळ्यांगे वचोन घरा वचपा, मागीर रातचे वयतले न्हू सगळें सामान घेवन। त्या टायमार 2-3 घरां भोंवतले आनी वयतले मागीर हांव घरा। सो गायज पावले हांव घरा आनी थँक गॉड लायट आसा आनी हांगा खूब म्हाका आतां कितें कितें करपाचें। सो पड्डो काडपाचो सांगसुलो दुसरो घालता, तो हुंदरांनी सगळो खाला। काल तुमकां दिश्टी पडोना सारकें, लायट नाशिल्ली आनी हांगा मातशें एक कपडो ओडटा परत आनीक, कित्याक रोखडें सरसरी जाता कशें म्हणून कळना यूज करना जाल्यार सुद्दां। सो गायज एक कांड जालो म्हाजे कडेन। गडबडीन हांव न्हू वायनाची पिशवीच विसरोन येयली त्या घरा कडेन आनी सगळें सामान हाडलां आनी आतां हांव सगळी तयारी केली, वात बीत घातली आनी आतां म्हणलें न्हेसतलें आनी वायनां काडटलें देवाक, म्हटल्यार पिशवी उरली त्या सायडीन। सो आतां कितें करपाचें चिंत्ता हांव, एक तर घरा वयचें पडलें ते सायडीन आनी मागीर पळोवया आतां कांय कळना म्हाका। तकली म्हाजी हें जाली आतां, परत वचोन येवचें पडटा दिसता। ही पळय हांगा सगळी तयारी केल्ली हांवें, काडून दवरला देवा कडेन सगळें केलां। गायज म्हाका आनी ऑप्शन ना, तर हेंच्या कडेन मोबायल दिता बसयत तेका आनी हांव वचोन येता फट्ट करून, ना तेका आनी व्हर आनी हाड आनी खोकली मारता न्हू। सो हांव एकटेंच वयता आनी येता रोखडें। फायनली पावलें हांव परत। हांव देवा जाम जालें, गेलें तशें पोटली घेतलें आनी येयलें। कशें विसरलें खबर ना, क्रॉस चॅक केल्लें हांवें, तरी चिंत्तालें हांव एकूच बॅग आनी कितें सामान उरलां, तरी चणे उरले आतां 2 किलो फुगोवंक घातल्या त्या सायडीन। सो ते घेवन येवपाचें आसा मागीर परत वयतले तेन्ना। आनी जितलें तुमी बेगीन करपाक चिंत्ता पळय तितलो लेट जाता आनी। सो 10-15 मिनटां लागली म्हाका, घाम येयलो सामको। सो ही पळया, ही पोटली म्हाजी उरलेली खाटी कडेन खंय तरी वडयल्ली हांवें काडून। सो एके फावटी अशी सिच्युएशन येता न्हू, खरेंच म्हाका बेजार येता आनी रडोंक पावता हांव। तरी कितें कांय ऑप्शन ना, नाइलाज म्हणटा तसो करचें पडटा। लोकांगेर कितें आपले दुवांगे सगळीं आपल्या आवयो वयता थंय हेल्प करपाक आनी म्हाका कोण ना हांगा हेल्प करतलें म्हणल्यार। अयांश आसा तोय बीन सांगत जाल्यार म्हणटा आपल्या लज दिसता। आतां पळोवया आतां तेका सांगलां हांवें, फ्रुट्स बीन कितें आसा पळय ते तूं दितलो म्हणून। आतां कितें करता पळोवया। म्हागे वायनां 2 तरांचे हाडले पॅटर्न, तुमकां खंयचो आवडलो तो सांगा म्हाका कमेंट करून। सो हे पळया दोनी सायडीन वेलवेट कशें आसा, नॅपकीन टायप लेस एंड हे सुद्दां तशेंच आसा, हांकां एम्ब्रॉयडरी आसा आनी हांकां असो डिझायन आसा। सो 5-5 डझन हाडले हांवें। सो गायज वायनां काडली हांवें आनी आतां फटाफट पॅकिंग करता। टायम जालो म्हाका घरा कडेन वचोन तेवटेन काम करपाचें आसा, दाळ करपाची आसा, खूब काम उरलां म्हागेलें। खीर इल्ली करतलें म्हणून चिंत्तालें हांव, पळोवया कशें जाता तें। हांगा थंय एडजस्ट जायना सगळ्यात, एकूच कडेन जर हळदी कुंकू आसलो जाल्यार थंय सुशेगाद जाय तशें काम करूं मेळटा न्हू। हांगा म्हाका हांगाय येवचें पडटा, परत थंयूय जावचें पडटा आनी वयल्यान म्हाका डबल वाव जालो, घरा कडेन वचून परत येवचें पडलें म्हाका। सो हितूनच टायम वेस्ट जालो म्हागेलो। हांव अशी प्लास्टीक बॅग्स हाडले बारीक, सो तितून हांव पॅकिंग करता। लाडू सो पयले आसतले तुमी तिळाचे लाडू हाडलेले ते हांवें आनी हें पॅक करता हांव, चणे आनी तिळगूळ जाता तितलें आतां करता आनी मागीर थोड्या वेळान वयता आमी घरा त्या घरा कडेन। आतां एकूच घरा कडेन जर हळदी कुंकू आशिल्लो जाल्यार म्हाका हें रातचें पॅक करपाक मेळटलें आशिल्लें, रातीच घरा कडेन सुशेगाद। हें हांवें सामान हाडून हांगा दवरलां आनी आमी तेवटेन म्हणटकीर म्हाका मागीर सकाळ फुडें येवन हांगा सगळें करचें पडटा आनी मनशाय ना कोण वांगडा, कोण हेल्प करतली म्हणल्यार
म्हाका सगळ्याक नाक धुडोवपा पडटा हांगा. परत आतां रोखडेच वचपाचें, परत रोखडोच टायम जातलो, रोखडेच येवचें पडटा म्हाका. मागीर हांगा म्हाका न्हेसो जाय, साडी हाडून दवरली हांगा, ब्लावज त्या घरा कडेन आसा. सो ब्लावजाची मजा जाल्या. ब्लावज म्हाका जालो टायट शिवपा दिल्लो. सो आतां परत टेलरा कडेन व्हरोन हांवें काल तो ऑल्टर करून घेतलो आनी ट्राय करूं ना. परत घरा कडेन येत जाल्यार मातसो टायट जाता. सो आतां हांवें न्हू आयज कांय खावना. सो बिस्कीट खालें आनी 2 पावटी म्हाका आतां वॉकिंगूय जाली म्हागेली. तरी सकाळीं आज उठोना आमी वॉकिंगेक वचपाक. सो आतां मातशें कबीत खातलें हांव, नाजाल्यार तो म्हाका कसोच व्हरपाना ब्लावज. सो गायज अयंश म्हाका हेल्प करता खंय. आतां तो म्हाका हें चणे आनी तिळगूळ करून दी खंय, आनी तो लाडू करता खंय. सो वांगडाच हांव एकूच हितून करतलें. ते लाडू दिवपाक हें करपाक टायम ना. कित्याक तुमकां दाखयता बायलां कशीं येता ती, वांगडाच एक डझन बायलां येतात. त्या टायमार न्हू कितें दिवं आनी कितें नाका जाता, गडबड जाता सगळी. सो हांवें कितें केलां, लाडू तिळगूळ आनी हें वांगडाच पॅक केलां. आनी जरी सुपारी उरली, सुपारी मागीर पळोवया. आसूं सुपारी मागीर तशीच एक काडून दिवपाची. पिशव्यो मातश्यो बारीक आसा ह्यो. हेंच्यान म्हाका पोरू हेल्प केली न्हू रे. पोरू तुवें म्हाका लाडू घालून दिल्लीशें दिसता म्हाका. हय याद ना तुका. करता. फायनली 65 जाल्ली आसा आतां सद्या. टेन्शन ना म्हाका, इतले बेगीन काय सोंपचें ना. सो आमी आतां फटाफट घरा वयता. हे वायना बिना सगळें हांगा दवरता आनी वयता. हें पळय हांगा पसार मांडला, हें सगळें हांगा दवरलां. हुनीर पावना जाल्यार पुरो म्हणटा. सो आतां आमी वयता. पावणे 12 जालीं. सगळें करता म्हणल्यार पॅकिंगूच करता म्हणल्यार तरी म्हाका न्हू आनी हें जाय पडटलें. तिळगूळ कमी पडले, तिळगूळ आनी हाडटा. आतां वयतना घेता थंय दुकानार. 3 hours later. सो गायज पावली आमी घरा आनी अयांशान हाडिल्लो बीन बरयलो आनी आतां आमी परत वयता. आतां सद्या जाल्यार पावणे 2 वचपा जाय म्हाका. कित्याक म्हाका न्हू हें मेळोन जाल्यार हांवें मेजा वयलो जो टेबल क्लॉथ आसा, क्लॉथ आसता तो येल्लो तेवटे, पूण म्हाका तो मेळत ना. आतां येला परत हाडलो तोय म्हाका याद जायना. सो तो सोदूं जाय म्हाका. आनी आतां आय होप सगळें घेतला अशें चिंत्ता हांव आतां. आनी कांय उरना जाल्यार पुरो म्हणून. आनी हें पळय आतां 2 किल चणे हें आतां व्हरो जाय म्हाका. परत 2 बॅगां जाय. ही एक पिशवी उरल्या आनी हेतून आनी कपडे माती गोबर कितें कितें जालां. हें अयांच्यान आनी कितें खावपाक घेतलां आनी हितून म्हागेलें सगळें ज्वेलरी आसा. सो आतां आमी वयता. हो पळय अयांश न्हावलो बीन आनी भायर सरलो. पावले आमी घरा आनी पळया हांगा अयांश डेकोरेशन करता. हांगा दाखयता तुमकां. अयांशान काय बरें डेकोरेशन केलें तें घे. आतां एक सुपारी दिता आनी तो सारकें हांगा डेकोरेट करता. पळया काय बरें केलां तें. माय लव बायट. अयांश इज माय लव बायट. सो गायज पळया आमी कितें केलां तें हांगा. अयांश आमचो बरो क्रिएटीव आसा म्हाजे भशेन. लाय पळया अयांश काय बरो करता तो. सो गायज पळया आमचो डेकोरेशन हळदी कुकुमाचें कशें केलां तें अयांशान आनी हांवें मेळोन. हें पळया. सो पळया हांगसरल्यार काय बरें दिसता. सो गायज अयांश हांवें पळय आतां काळींक फोडटा तितलें म्हणल्यार अयांशा हांगा सगळीं द्राक्षां हितून घाल सांगलें आयदनां. गायज भायर सरलें हांव. फटाफट भायर सरचें पडलें म्हाका. कोण तरी दुसतें येयली आनी टायम इतलो पळोवया. ओके 3:15 सुमार येयल्ली ती. बेगीन भायर सरलें. रांगोळी सुद्दां घालनाशिल्लें, आतां रांगोळी घातल्या. आनी आतां आंबाडो घालपाचो उरला तो घालता. तिका म्हटलें बेश्टें कितें हाडून दवरूं. सो बेगीन कपडे बीन न्हेसले पयलीं साडी आनी सगळें घातलें आनी आतां आंबाडो घालता. सो गायज न्हेसलें हांव फटाफट. पळया आंबाडो कसो जालो खबर ना. हांवें ती हेका गेलें न्हू बोडगेश्वर जात्रेक तेन्ना हांवें ती फाटी घेतलेली पळया रेडीमेड. सो तीच माळ्ळें हांवें. आनी पळया म्हाजो कंप्लीट लूक मागीर दाखयता आतां कशें दिसतलो. सो गायज पळया आतां सारको दिसता. सो गायज 4 जावन 17 मिनटां जालीं आनी आतां अजून तरी फक्त कितले जाणां येयल्या, 3 जाणां जालीं. आतां 2 जाणां येवन गेलीं. तेजे पयलीं एकटी येयल्ली आनी अयांश बेजारलो केन्ना येतली काय. भरपूर लोक केन्ना येतली काय खेळ करता. आनी हांगा रांगोळी घातलें. हांगाय रांगोळी घातल्या दारान.
आणि लायट अजून येवना. हे पळय आतां लास्ट फायनल लूक आमचो हळदी कुकुमाचे सामान सगळें कशें पातळिलां तें. So guys, पळया माझो लूक ऑफ द डे हळदी कुंकूम. आणि आंबाडो पळया कितें केला तो. आर्टिफिशियल फ्लावर्स. सो अजून कोण येवना बेजारीन आमकां. आमी फक्त हांगा रील काडीत आसा आनी कितें कितें करीत आसा टायमपास. अयेश भायर थंय खेळटा गाडी घेवन. हॅलो गायज. हॅलो गायज. हे सगळें अयेशान हेल्प केली म्हाका हांगा खुर्च्यो बिरच्यो पातळोवपाक. खुर्च्यो बीन सगळें अरेंजमेंट अयेशाली. देन चडशें डेकोरेशन अयेशान केलां. मागीर द्राक्षां अयेशान सोल्ल्या. सो गायज आयज हांवें 7 लायव्ह येता सांगलेलें पूण आतां ऑलमोस्ट 6:15 जालीं आनी टायम मेळना. आतां कितें जालें खबर आसा, आयज बुधवार न्हू. सो खूब जाणांगेर दिसता आयज संक्रांती आसा, आयज हळदी कुकूम आसा एंड कोण कामां बीन वयतलीं लेट येता न्हू. सो आतां खंय तरी लोक येवपा लागल्या. खुबशे जाण येवन गेलीं. सो म्हाका आतां मदींच लायव्ह घेवपा मेळना, ताका लागून पोस्टपोन केला. मे बी पळोवया, करपाकूय शकता 8 बीन. पळोवचें पडटलें आतां लोक कशे येता ते. सो मागीर हांव लायव्ह येतलें. सो गायज 8 जालीं तरी लोक येता आनी म्हाका रावचें पडटलें स्टील साडे. आनी कोण तरी येवपा आमची शेजारी आसा न्हू, ती आजून येवना. सो तांकां लागून रावलां हांव. पयतलें 8:30 जायसर. मागीर 8:30 सुमार मागीर वयतलें आमी. आनी सामान बीन सगळें तशेंच उडयल्लें आसा, तें सगळें जाग्यार उडोवपाचें आसा म्हाका. आनी अयेश न्हिदलो, जाम जालो, वसंत जालो तेवटेन. चल सांगलें तेका घरा कडेन, पूण रावता रावता म्हणलें आनी आतां न्हिदला. सो गायज काळोख पळया सगळो हांगा. सगळो काळोख हांगा कुळागरां. गायज कपडे चेंज केले आनी सामकें जाम जालें. तकली बीन उसळोंक लागली म्हागेली. आयज च्या बीन कांय ना म्हाका. आनी दोळे बेने एक्चुली न्हू हांवें हें केल्लें, लायव्ह केल्लें आनी मातशें येयल्लें आनी अयेश न्हू अयेशाक जोर येयला, आंग गरम जाला. सो तो भितर न्हिदलेलो आनी मागीर लोकूय येताले न्हू परत परत. सो हांवें मागीर हें केलें, लायव्ह ऑफ केली आनी मागीर काम म्हाजें खूब उरलेलें. सो आतां सद्या न्हू 9:30 जायत येयल्या, 9:15 जालीं.
आनी कितें जालें खबर आसा घोव येयल्लो म्हाका व्हरपाक आनी थिंगा वचपा आशिल्लें आमी अयें शावान तो दुसरो ताका कॉल येयलो आमचे थंय मातशें एक एमरजंसी येयलें म्हणून सो तो गेलो आनी आतां परत कितले येता पळोवया सद्या तो खंय तरी हॉस्पिटलान गेला घेवन कोणाक सो आतां तो येयसर रावतलें हांव हांगा बसोन आनी तितलें म्हणल्यार सगळें पॅकींग केलें हांवें दाखयता कितें केलांची एक एक पिशवी मारून दवरल्या आनी हें पळय हांगा परत आशिल्लो सो पड्डो चेंज केलो देन ही पळय हांगा पिशवी हांगा कपडे सगळें फाल्यां येवन मागीर सारकें करूं जाय म्हाका हें व्हरपाचें सगळें सामान सो काय 9:30 जायत येयली आनी वो आजुनूय येवना बेजार येना म्हाका हांगा सो कितें जालें खबर आसा ह्या फावट न्हू खूब जाणांगेर आयजूच संक्रांतीचो आशिल्लो दिसता सो खूब जाणां येवपाक पावना हांगा आनी खुबशीं वायनां उरलीं म्हाजी नाजाल्यार म्हाजो टार्गेट आसता एक 8 डझन तरी सोंपता म्हाजी सो आमच्या मामागेरूय बीन तेंगेरूय बीन सगळ्यांगेर आयजूच आशिल्लो दिसता सो म्हाका खुबशीं वायनां म्हाजी आतां बर्डन जाला जो म्हाका आतां दिवचो पडटलो खूब जाणांक म्हटल्यार कोण येवनाशिल्लीं न्हू तेंकां वसत जाल्यार तेंचो हळदी कुकूम आसतलो नाल्यार कोणाचो जाल्यार म्हाका वसोन आतां तिवूय एक पोटली घेवन भोंवचें पडटलें सगळ्याक सो चिंत्ता हांव आतां सारकें टेंशन जालां म्हाका आतां इतलीं वायनां उरल्या तीं वायनां उरलीं म्हणून व्हडलें टेंशन ना ती म्हाका परत रिटर्न घेता सांगलें स्टील कोण येवना तेंकां दिवची पडटलीं सो तें म्हाका मेन टेंशन पडलां आतां केन्ना ती कोण आसा तेंकां पावल्यार पुरो जालां आयज मिस्टरान कॉल केलो म्हाका तो पावना खंय तो आसा हॉस्पिटलान सो म्हाका वयचें पडटलें आतां काकीच्या चेड्याक सांगता मातशें पाय म्हणून अर्द्याक थंय वाटेर म्हाका भंय दिसता ते कुळागरान म्हाका सकयल मागीर वचपाक म्हाका भंय दिसता आनी बॅगां आतां अर्दी दवरची पडली हांगा फाल्यां येवन व्हरता मागीर काकी भंय दिसता म्हाका वचपाक सो गायज हांव काकीक उलो मारपाक गेल्लें थंय म्हाका एकट्या वचपाक भंय दिसता यो यो सांगा दार बीन बंद करता हे शिप्पा एकटी शिपता भंय दिसोन तुका हे दोन तरेची पण हे दोन जाले सो गायज सॉलिड शेपडी टायट करीत येयला हांव इतलें भिलें न्हू काकीन म्हाका रस्त्यार हाडून पायलें गाडये कडेन सो थंयच्यान मागीर फुडें पावतकीर तो काळोख सगळो सो कसलें येयला जाणा 10:15 काय 11:15 कितें तरी जाली ओके 10 जायत येयली सो आयचो व्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान